कांय डिस्प्यूट्स आशिल्लीं ती सगळी रिजॉल्व जावन आतां आमच्या दोनूय सायडींनी रोरो फेरीक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे त्यो बोर्ड जावपाक वचपाक हें सगळें जाल्लें आसा. सो विदीन 2 मंथ्स आमी रोरो फेरीची सर्वीस सुरू करतले. रोरो फेरीस जी रायबंदरा चोराव रुटाचेर लॉन्च जावपा आशिल्ली ती आता 2 म्हयन्या उपरांतूच जातली अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी कळीत केलां. आदली तारीख जरी 21 मार्च आशिल्ली मात कांय कारणाक लागून ही तारीख रिशेड्यूल जातली अशें मंत्री सांगतात. मेजर मॅन्युफॅक्चरिंगाचें काम जाल्लें आसा. ह्यो फेरीस फुडल्या 15 दिसांत सरकाराक मेळटल्यो मात जे रॅम्प्स आसात ते नदयेच्या दोनूय वटेनी अपग्रेड करपा जाय ताका लागून हो डिले जाल्ल्याचें मंत्री सांगतात. रोरो फेरीज आमी 2 हाडटात, ताची ऑर्डरी गेल्ली आसा आनी ताचें मॅन्युफॅक्चरींग ऑफ रोरो आमी ते गोंयानूच एक आमच्याच गोंयचो कॉन्ट्रॅक्टर तो करता अँड ही हॅज बिल्ड रोरो फेरीज आनी ह्यो रोखड्योच आमी सर्वीस घालतले. आतां पर्यंत आमचे जे रोरो फेरीजाक बाकी इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता तो मातसो कळाव जाल्लो आसा, पूण काम जोरान चालू आसा. इनिशियली ते डिले जाले फॉर वॉन्ट ऑफ प्लेस, कांय डिस्प्यूट्स आशिल्लीं ती सगळी रिजॉल्व जावन आतां आमच्या दोनूय सायडींनी रोरो फेरीक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे त्यो बोर्ड जावपाक वचपाक हें सगळें जाल्लें आसा. सो विदीन 2 मंथ्स आमी रोरो फेरीची सर्वीस सुरू करतले. गोंयांत गोंय- 2 म्हयन्यांनी जातले म्हणटा हय, गोंयांत आतां मॅन्युफॅक्चर म्हणजे रोरो फेरीजाचें हें आसा पळय न्ही, इट इज एट द लास्ट म्हणजे 15 दिसांनी आमकां रोरो फेरीज आमच्या हातान येवपाक शकता. बट आमी पळयतात ते की आमचे जे रॅम्प्स जाय पडटा ताका कळ्ळें न्ही, ते धक्के जाय ते करतले कळ्ळें न्ही, आनी ते करपाक मातसो उशीर लागतलो म्हणून ते 2 म्हयन्या भितर पूण जातलें सगळें काम. सो कॅपॅसिटी कितल्यांची आसा? कॅपॅसिटी कितली आसा? ही कॅपॅसिटी म्हणजे आमकां ॲट ए टायम सादारण ती 12 ते 15 व्हेकल्स वचपाक शकतात आनी ती एका सायडीन आयली दुसरे सायडीन वचपाचें कळ्ळें न्ही. फस्ट इन फस्ट गो दुसऱ्या वटच्यान आनी ताका टर्न मारपाचें हें कांय ना. सो स्ट्रेट लागले त्या बरोबर 2 मिनटां भितर भरली, 5 मिनटां भितर त्या सायडीन पावली, 2 मिनटांनी एम्प्टी जाली. सो इतके फास्ट. ह्या फेरीक कितें आसा, स्पीड चड आसतली. स्पीड मातशी चड आसा. ह्या फेरीन कितें जाता ते भायर काडटा आसतना टर्न मारपाक जे पळय उरता ताजे खातीर खूब त्रास जातात आनी कोणी एक्सपर्ट ड्रायव्हर ना जाल्यार वचपा भिता. हांगा कांय ना, रस्त्यार चलयल्ल्या भशेन भितर गेली आनी दुसरे वटच्यान वतली. सो फेरी टर्न मारना आनी कोणाकच व्हेकल हें येना. तुमचे कडेन आमी हांगा रिबंदर टू दोनूय थिंगा? हय, दोनूय थींच घालतले फस्ट इन्स्टन्स आनी ताजे जे परफॉर्मन्स आसा ते पळोवन आमी मागीर दुसरे कडेन ज्यो हॅवी बिजी रोड्स आसात ते आमी उलयल्ले आसात ते करतले. सेम फ्री ऑफ कॉस्ट आसतली का मागीर रेट? ना, आतां ती सरकार डिसायड करतले, कारण बेटर सर्विसीस म्हणजे आमकां खंय तरी ताका करचें पडटलें जशें आसा ताजें थोडें विचार करतले तुमी मागीर? विचार करतले. ना, ते आमकां खूब कडेन अजून डिमांड आसा, ज्या कडेन शॉर्ट आसा थंय आमी करतले. आतां पळय आमच्यो ह्या सायडीन बेतीम टू हांगा येवपाचें, हो ब्रीज बंद जातलो जाल्यार ताका आमकां थंय एडिशनल आमी फोर्स लावचो पडटलो. आमचो विचार आसा की रोरो फेरीज जर बरी चल्ली जर जायत तसली रोरो फेरीज हांगाय येवपाक जाय. बेती म्हणजे ते रोखडेंच जावचें ना, ताका परत दुसऱ्या वर्साच्या बजेटान भितर घालून ते करून घेवपाक. पण ह्या 2 म्हयन्यांनी जातले. ह्या 2 म्हयन्यांनी जातलें.